आमगे न्ही मसणी विशू तो आमी तळ्यावाडी सावन उलयता. तो मसणी आमकां ते विचारल्या सांगता तो गव्हर्मेंटा म्हणून. मसणींतल्यान रोड कोण दिल काय म्हणल्यार ओनरान दिल म्हणटा. तेणी प्रॉपर्टी घेतली दुसरी आनी तेका आमी विचारलें तुका प्रॉपर्टी दिली न्हू तेगेल्यांतल्यान रोड व्हर म्हणून, आमगे मसणींतल्यान रोड आमी दिना म्हणून. तरी पण तो आयकना. मसणींतल्यान रोड आपला गव्हर्मेंट म्हणटा. लोकांनी रस्तो व्हरोन लोकांनी खूब घर बी बांदल्या थंय. बरें, आनी सांग मागीर कितें जालें? शेत तें हय तुमगें तें पयलीं शेत आसलें न्हू, हय. पयलीं शेत तें, पूण आतां तेंच्यांनी तें घेवन घर बांदलें. हय, आनी आतां ते तितूच्यान रोड व्हरोंक सोदता न्हू. आतां ती मोसण न्हू, 5 जाणांची मोसण ती, 5 गांवाची. हम्म हम्म आतां ती 5 जाणांक त्या मोसणीच्यान तांकां रोड आमी कशी दितली हम्म अशें म्हणून ते आतां तांकां विचारलें जाल्यार ते अशें करून हें करता न्हू गव्हर्मेंट अशें म्हणून. बरें, तुमकां मागीर कितें जालें तें तुमी विचारता की कितें जालें? आतां ताका विचारतरे तो आपल्या मारून, हय, कंप्लेन आपल्या मारून येयल्ली म्हणून, मारू येयलें म्हणून. आनी आतां तेणी कंप्लेनी पोलीस स्टेशनार सांगलां आमी आपल्यागे भुरग्यांक मारपा येयलीं, आपल्या बसले कडेन विचारपा लागलीं आमकां मारपा येयलीं अशें म्हणून. आमी ताका आतां सांगलां तुगे घरां कॅमरा आसा, व्हिडियो कॉल केला, तूं तेजे पळय न्हू आनी तांकां दाखय न्हू पोलिसांक अशें म्हणून ताका आमी म्हणलां म्हणून. बरें, आनी ते कोण घर घेतले ते कोण गोंयकार ते काय खंयचे? आतां तो विचारता तो गोंयकार, पूण तो म्हणटा कितें आमी ताका घाटी म्हणली म्हणून. ताका आमी फक्त इतलें विचारलेलें की तुका आमी कोणी घाटी म्हणलें तें आमकां सांग, आमी तेजे कडेन कांय इश्यू करूं नासलेलो. फक्त ताका विचारलेलें आमी अशी शेतां वयता आसतना वाटेर रावन विचारलें ताका कित्याक तेगे रोडा सायडी घर आसा की आमकां तेगे घरा कडेन मुद्दम वचपा नाका, रोडा सायडीर आस न्हू तें, रोडार रावन विचारलेलें की तुका कोणी घाटी म्हणलो अशें म्हणून आमी ताका विचारलेलें. जाल्यार तो घाटी म्हणलो म्हणटा, पूण कोणी घाटी म्हणलें इतलेंच सांग म्हणलेलें. आनी आमी तेजे फुड्यान कांय उलयलें ना. आनी ताका म्हणलें कितें आमगे मसणीचो इश्यू ते लागून तूं मदीं पडनाका अशें म्हणून. तो म्हणटा आपल्यागे थंय प्लॉट आसा म्हणून आपूण खंय ताका सपोर्ट करता, कोणा जिणे सपोर्ट करता म्हणपा लागलो म्हणून. आनी तशें करून आमी ताका आनी कांय म्हणना म्हणून. आनी घर बांदले ते लोक खंयचे तुमगेले? घर बांदले ते सगळे भायले, आमगे गोंयकार कोण ना ते म्हणून. थंय एक तेंगे थंय सायडीन आसा एक 4 घरां आसतली आमगे गोंयकाराली, बाकी सगळे वयले म्हणून. बरें, आनी तुमी पोलीस स्टेशनार कितें सांगलें तेणें? आतां पोलीस स्टेशनार तो पोलीस आपोवन विचारपा लागला तुमी तेगे घरा कडेन कित्याक गेले, ते मारपा येयलो म्हणून केस केला अशें म्हणून. तेणी म्हणलें न्हू पोलीस स्टेशनाक आपल्या भुरग्यांक मारपा येयलो, पूण आमी तशें कांय उलयलें ना. तेणी आतां व्हिडियो काडलो जाल्यार तेणी दाखोवपा जाय आसलें न्हू आमी कितें उलयलें तें अशें म्हणून आमी ताका म्हणलें. आतां साहेब म्हणटा तशें करून म्हणपा जायना तुमी कायदो हातीन घेता अशें म्हणून. आमी कांय कायदो हातीन घेवपाक कांय तशें कांय उलयलें ना न्हू. ओके, बरें. तुमी पंचायती विचारले तेन्ना पंचायत कितें सांगता रोड बांदलेलो काय ना तुमगेलो? ना म्हणून सांगता पंचायत, सांगता आपूण ना म्हणून, रोड बांदलो ना म्हणून. आं, बरें. आनी कोणाक विचारले तुमी तुमगे पंच मेंबर किंवा सरपंच बी कितें सांगता? ते तशें करून कांय सांगलें ना न्हू, फक्त पंचायतीक विचारलें तेंच्यांनी दिलें ना म्हणून सांगलें न्हू. ओके, बरें.